वर नो पेला त्यांचेच आम्ही उलयतात, त्यांच्याच एरियांत आम्ही लोकांक आडयल्यात, म्हणजे पंप आडयल्या पळय ते त्यांच्या एरियांतले आडयल्या. जे कोण कंपनी हे कंटिन्युअस काम करतात, पगार दितात, त्यांचो कोणाचो एकट्याचो माल आडूंक ना आणि तांकां कोणाचें ऑब्जेक्शन ना. हांव लिगली हे क्लियर क्लियर करता लिगली चीफ सेक्रेटरी आनी सेक्रेटरी लॉ मागीर हांव ह्या विशयाचेर दोगांक मेळ्ळा बरोबर फाल्यां. बरें सर, आज हांव उलयतां. बरें देव बरें. मुख्यमंत्र्याक वेळोवेळी प्रायम मिनिस्टर नितीनजी गडकरी जेन्ना आमचे मुख्य तुमच्या म्हायती विशीं वेळोवेळी पत्र बरयलांच, पूण वर्बली स्वता रिक्वेस्ट केल्या, त्या शिवाय सुरेश प्रभूक रिक्वेस्ट केला. तोमरा बरोबर 3 मिटिंगां घेतल्या. खुद्द गडकरीन प्रायम मिनिस्टर्स ऑफिसाच्या बरोबर 3 मिटिंगां घेतल्या. खुद्द मुख्यमंत्री दिल्ली आशिल्ले तेन्ना स्वता तांणी नितीनजी गडकरी तोमाराक स्वता फोन करून ताजे कडेन डिस्कशन केलां. इतलेंय आसतना ह्यो गोश्टी कित्याक जायना हाजेर सगळ्यांनी विचार करपाची आवश्यकता आसा अशें म्हाका दिसता. आनी तो विचार अवश्य आमचो मगो पक्ष करतलो. ह्या बद्दल दुमत ना. तुमचे बरोबर हांव सदांच आसतलो. मुख्यमंत्रीची भेट आज सांजची घेता, दोनूय नांवां तुमची एड करता आनी जाता तितले बेगीन 16 तारखे पयलीं आमकां अपॉयंटमेंट माननीय प्रायम मिनिस्टराचो कसो मेळटलो हें पळोवपाची शक्यताय आज पासून चालू आसा. देव बरें. आणि तिसरें आमी ताका सांगलां तशें की जे मायनीच्या एम्प्लॉयरांनी खाण मालकांनी कामगारांक काडल्या त्यांचो माल जप्त करात, विकात आनी कामगारांक जो कितें पगार दिवपाचो आसा तो पगार दिवपाक कंटिन्यू करात, तांकां पगार दिवपाक सुरवात करात, हो आमी ताचे कडेन डिमांड करता. आता ह्या खासदारांक तुमी परत तारीख पे तारीख आमी अशें ठरयल्लें आसा की 16 तारीख जर जाय काय ना जाल्यार 17 तारखेक परत आमी हांगा येतले आनी ताका कितें आतां फायनल सांगता. खासदारांक परत आता तुमी हे मेळटले. खासदाराक 10 तारखेक सकाळी 9:30 तुमचो प्रोग्राम कसो आहा? सकाळी 9 आमी आगियार ग्रावंडा वयल्यान भायर सरतले आनी पयलीं विजय तेंडुलकराच्या घरा कडेन वयतले आनी मागीर दोनूय खासदार त्यांच्या घरा कडेन 10 तारखेक. 10 तारखेक आणि श्रीपाद दोनूय गव्हर्नमेंट सिरियस जावन दिसता तुमचे तुमचो प्रश्न घेवन. ह्या गव्हर्नमेंटाचेर पळय एक लक्षात घे, ह्या गव्हर्नमेंटाचेर आमी विश्वास दवरून थकल्या. आतां फक्त कितें आसा आमी आमच्यो कृती करता, गव्हर्नमेंट कितें करतलो की ना हें ताका फायनली विचार. आमकां एक हय ना जाल्यार आमी तेणी 16 तारीख पूण सांगलें 16 तारीख पर्यंत रावतले, 17 तारखेक हांगा येतले त्या दिसा डिसायड करतले. आतां कशें आसा पळय, तेणी सांगला म्हणजे वर्करांनी सगळ्यांनी आयकोन घेतले, थोडे टायम दिवपाक जाय, तो टायम दिवपाचें काम तुमी केलां. कित्याक फाल्यां अशें म्हणूंक जाय तेंच्यांनी की तुमी आमी 16 तारीख पर्यंत करता आसले म्हणून तुमी कित्याक दिवना हें ताका फायनली सांगलां आमी. आनी म्हणून आमी ताका परत मेळपाचें अशें करूंक ना. सगळेच लोक 17 तारखेक हांगा येता म्हणून सांगता. तुमचे डिसिजन आशिल्लें हांगासर येवन तुमी सन्मान घेवन सीएमाक मेळपाक. हय, पूण ताणें क्लियर केलें की आपूण जबाबदारी 17 तारखेक कितें फ्युचर ऑफ एक्शन कितें आसतलें तो त्या दिसा आमकां बरं कारण ते आजचे आसा फाल्यांची मिटींग आसा आनी अशें म्हणून आमी कितें ठरयल्लें 10 तारखेक सांजचें मेळोन आमी फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन करता अशें तुमकां प्रेसाक सांगलेलें. आमची फुडणी काय ना, तो मुद्दम घालपाचो प्रयत्न. तुमचे 2 रिप्रेझेंटेटिव्ह कोण वतले? तुमचे 2 आमी 2 नांवां दिल्यात, पुती गांवकार आनी विनायक गांवस. तुमची 10 तारखेची मिटींग जातली कोऑर्डिनेशन कमिटीची.